सर्वेकारांक आसा तांकां सगळ्या जाग्यार सारकें सिस्टमॅटीक बसयता म्हणून त्या खातीर आमी आतां म्युनिसिपलिटी इन्स्पेक्टराक मेळ्या आनी ताणें आमकां फूल एश्युरंस दिलें की तांकां बसयता म्हणून सायडीला सद्या आमी तांकां हांगा बसयतर आमी हांगा रावतलो आमचो डिमांड आसा आनी कांय ना इतलो डिमांड आसा की आमचे लोकल मनीस आसा बायलां जी इतलो वर्सां धंदो करता तांकां जागो दिवचो आनी आमचो कांय प्रॉब्लम ना आमी इतलें मागता की जे म्हापशान जे इल्लिगल बिजनस चलता चले रस्त्या कुशीक हे ते भायले लोक येवन करतात आनी वयल्यान धारागिरी करतात पुलिसूक कांय करना अंडर 34 सेक्शन तांकां सगळें उठून व्हरचें हांव पुलिसेक डिमांड करता पुलिसकूय आनी म्युनिसिपलिटीनूय कितें तरी एक्शन घेवचें कित्याक जो ते माल हाडून विकता ताका टॅक्स ना कांय ना कांय ना कसले गबरसण टॅक्स भरता तें म्हाका खबर ना अजून पयलो विचार करपाचो जाय आनी जे मालवाडी जी दुकानां घातलेले आसात आयज आख्ख्या म्हापशान पळोवन गेले जाल्यार तेंच्यानी आख्खी फुटपाथ कवर केल्लेली आसा तेंचो कावंटर अर्द दुकानां भायर आसा आनी तातूंत इन्स्पेक्टरान सांगलेले आसा की जाता तितलें बेगीन एक्शन घेया प्रॉब्लम ना पूण ही जी आमची बायलां आसा कोण 30 वर्सां कोण 40 वर्सां कोण 15 वर्सां जाल्ली बसतात हांगा सर तांकां पयलीं जागो बरो दिवचो बसपाक दिवचो तांकां बिजनस आसा तसो आनी कांय ना बाकी मायग्रंट आसा तांकां तुमी दिया खंयसर तांच्या बद्दल आमचो कांय ऑब्जेक्ट ना पूण सगळीं वाट हाडून बसपाची ना वाट लोकांक वचपाक क्लियर आसपाक जाय अशीच ते दिसा आमी यार्डान वयतना ती वाट आमी क्लियर केल्ली आहा इतली म्युनिसिपालिटी कडेन मागणी आहा आमची त्या भायर कितें जाता म्हापशान सगळी कडेन तुमी आयज पळयत जाल्यार हातगाड्याचेर आडसरां घालून सगळ्याक भोंवतात तुमी शिरसाट बिल्डींग कडेन पळया बाटा कडेन पळया कॅनरा बँके कडेन पळया तेंचेर कोणाचोच आय वॉच ना सो हेजेर म्युनिसिपालिटीन मातशी दखल घेवची आतां हांवें मार्केट इन्स्पेक्टर आसा तेकाय मातशें सांगलेलें आहा की हे जे कोण आसा मनीस खंयचे कितें तेंचे ते इन्वेस्टिगेटींग करचे एक तर तेंचे कडेन लायसन नाकाल ते दिसा तेंच्यांनी म्युनिसिपालिटीनूच तेंचे कोयते बी उखलून व्हेल्ले खंय सो अशें चलचें ना जे कार पार्क करता टू व्हिलर पार्क करता थंय हे सगळे कडेन येवन रावतात कोणाचो तांकां भंय ना जाला म्युनिसिपालिटी कोणाचोच व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रकाश गडेकर फ्रॉम मापसा फॉर HCN.